Thank you.
पटाचेर आनी कशें चोरपा इतकें तुका कांय जाता रे चोर मरे तुमी कशें तुका कांय जाता चोरपाचेर रे कसले नाराज लोक रे तुमी गोयच्या लोकांक दुर्गम खळटा मरे तुमी कसले चोर रे तुमी कितें पडटलें तुमकां कितें पडटलें इतर मंत्री खास करून मुरमगांवचो जो आमदार आसा त्या जाग्यार आमची गोंयच्या स्वाभिमानाची एमपीटी त्या जाग्या वयलो जो चौकीदार सोपूत घेतलो राजभवनाचेर आमी संविधाना प्रमाणे त्या देशाची संपत्ती वाडयतले आमी स्वता खातीर न्हय तर आमी दुसऱ्या खातीर वावर घडतले पण आयज जो प्रकार पयल्या उपरांत आमी आमच्या वरिश्ठाक मुखार मांडले पूण हे दोळ्या मुखार दिसता की आयज ज्या मंत्र्यांचें काम आमची संपत्ती राखपाचें आसा तेच मंत्री आयज सोडून काडपाक लागले हें तुमी मान्य करता वरिश्ठा कडेन उलोवचें पडटलें काय तुमी मान्य करता मान्य करता थँक्यू आमकां असले ऑफिसर जाय मान्य करूंक जाय तांकां सजा मेळपाक जाय ह्या सरकारचें काम कितें आसा जी आमची संपत्ती आसा ती संपत्ती आनी कशें राखली तिचें संवर्धन कशें राखलें तेच्या पासून आमची येवळ कशी आमची पूण आयज आमी म्हणटा एकूच मनीस आपणाची फॅमिली आपणाचो पयसो आपणाचो बँक बॅलन्स कसो वाडटलो हे पळयता आनी हेका पांगरून घालपाचें काम हे गोंयचे भाजपा सरकार करता कित्याक ह्या गोंयच्या भाजपा सरकारान आनी भाजपा पार्टी ह्या एकंदरीत सगळ्या प्रकारांचे कमिशन वयता आनी त्याच खातीर हेचेर कोणच उलयना आणि आमच्या गोंयची ही संपत्ती आमच्या देशाची संपत्ती जे राखतले म्हणून यांच्यानी राजभवनाचेर सोपूत घेतलो आणि आयज तेच लोक लुटपाक लागले हे सर तुमकां कशें दिसता हे बरोबर हे बरोबर जाले सांग आयज तुमी जर सपोज घेतला ह्या ऑफिसान की आमी मायन्स डिपार्टमेंट बरे भाशेन चलयतले जो कोण गैरप्रकार करतलो तेचेर आमी कारवाय करतले हो तुमी सपोज घेतला तुमी काम केला सांगा म्हाका सर तुमी हे काम केला हो एक प्रकार आमी एमपीटीचो तुमकां दाखोवन दिला पुराव्या सकट ह्या विशयाचेर फाटले 8 दीस चर्चा जाता आमचो व्हायस प्रेसिडेंट संकल्प आमोणकरान हे तुमच्या नदरे मुखार हाडले तुमच्या डिपार्टमेंटाचो जेन्ना विशय मिडिया मुखार येता तेन्ना तुमी आमकां सांगता आमी आयकला पण एकंदरीत कितें प्रकार खबर ना मागीर तुमी हे डिपार्टमेंट चलयता कशें ह्या डिपार्टमेंटाक तुमी जो सपूत घेता तुमी राखणदार जातले कशें तुमीच जर चोरपाक लागले तुमीच जर चोरांक भागीदार जावपाक लागले मागीर आमचें गोंय आनी गोंयची संपत्ती कोणें घेता ज्या मायनिंगाच्या इनकमांतल्यान हे गोंय चलोवंक शकता आमचे कितलेशेच लोक तेचेर आयज पोट भरताले तेंचे ते उपाशे आसा लॉकडावनान वास्को वाठारान सगळे लोक मागताले की लॉकडावन करा बंद करा मायनींग एक्सप्लोरेशन ट्रान्सपोर्टेशन सगळे बंद करा पूण थंयसर ते चालूच आसले कित्याक चालू आसले हॉच प्रकार ही चोरी तुमी त्या वेळार जर लॉकडावन ह्या सरकारान घातले जाल्यार एक बंधन पडपाचे तेका पुराय रितीन मोकळीक दिल्या कित्याक मोकळी दिल्या कांयच कळना कारण एकूच आसूं शकता की सगळ्यांक तुमकां तुमी भागीदार आसा सगळे तुमी वांटेकार आसा सगळ्यांक तुमकां कमिशन मेळटा आनी त्याच खातीर तुमी कांयच उलयना आयजूय कोणाक तुमच्या मास्क आसा